किती जालां हें सगळें? सगळे हळशीक जावन पडलो मरे, सामकें दरी जावन पडलो मरे. हें कितें रे? आतां पावसा उदक भरता अशें? तेन्ना भरनाशिल्लें, अनुवाडटा हें जालो अशें. आनी निवळ करपा जाय दिसता तुका? हय, निवळ करूंक जाय तर. आतां तुका वचपा येवपाक उदक लागना हें भरना? लागना आनी तूं. आतां तूं अशी उदकांतल्यान वयतली? आतां हो रस्ता मश वता नाल्यार उदकांतल्यान वचूंक जाय न्ही.